Hi everyone, good evening, welcome back to channel. सगळीं कशें आहे तुमी? सो हांव न्ही आयज सी सायड वयता टावरा कडेन. आतां वचो हांव टॅक्सी ना कित्याक हांव मालया बस स्टॉपाक देंवलेलो आनी हिंगसान तो आतां एक अर्द्या वरा वाट आहा. ओके, दाखयता तुमकां आयज टावर आनी ही चोय हिंगाचो सगळो व्यू काय बरो. हो सगळो तेवटेन आतां तितलो दर्या. हिंग एक बोट आसा काय बरी ड्रेस जाता. हांव न्ही कुयट येयलेल्याक तो टावरा कडेन न्ही गेलो ना. सो आतां फर्स्ट टायम वयता आनी तुमकांय दाखयता सगळो एक्सप्लोर करून. आनी थिंग न्ही बस वचना, तेका लागून म्हाका टॅक्सी करपा पडली आनी हांव एकलो आनी कोण ना. सो चोया केशें कितें जाता. आतां टायम 5 जालो. सो गायस आतां हांव पावलो चोय लोकेशनार टावरा कडेन आनी चोय दाखयता तुमकां कुयटा टावर. सो हे चोय हे जावन आहाय कुयट टावर्स चोयले एशें कोन्न आतां. आनी ते वटेन थिंगा हें आहा वॉटर पार्क आहा. हे थिंगा चोय हिंगाचो आख्खो सगळो एरिया काय बरो बरें दिसता. हिंगा एक रेस्टोरंट आहा चोय क्रिस्पी क्रीम सगळी एरिया एशें कोन्न. आनी हिंगा न्ही बरी पाथवे केलो आहा काय बरी. हांव हिंगा फर्स्ट टायम येयला आनी चोय वयर जाल्यार वयर वचपाक मेळटा. हिंगा टिकेट आसता 3 KD व्हडल्या आनी धाकट्या 1.5 KD. तशें करून सकाळीं 8 ओपन जाता आनी मागीर 11 बंद. आनी हितून भितर रेस्टोरंट आहा, कॅफे आहा आनी जायते आहा. तुमच्यानी थिंग एंट्री करून वचपा जाता. अशें करून बरें दिसता. मोस्टली हिंगा जायतो कुयटी लोक येयलो आहा हिंगा. चोय बरें काय बरें आहा एरिया. आतां मुखार हे मुखार दाखयता बरें आहा तेंगेलें. आनी पयलीं न्ही हिंगा हे भशेन नासलोलें. आतां तेंच्यानी जायतें डिवलपमेंट केलां आनी चेंजीस केले पाथवे जावं आनी कितें जायतें बरें दिसता आतां सगलें. हे चोय हे कुयटा पयशां बोट केले तेंच्यांनी एज अ सिंबॉलीक बरें दाखयलें, बरें हायलायट केलें. आनी एक न्ही राती लायट बी पेट्टाय बरें दिसताय. आनी बरी सायज बी व्हडली आहा बरी. आनी हिंग ऑपोजीट सारकें टावर आहा चोय ते. हो सगळो हिंगाचो एरिया आख्खो हे भशेन. आनी थिंग न्ही बायक बायक रेंट करपाक मेळटा हे थिंगा. आनी हो तो आतां कुयटा सगळो व्हडलो टावर आल हमरा चले. आनी हिंग न्ही हे भशेन व्हेकल आहा. हे जाय जाल्यार तुमच्यानी मागीर रेंटाक घेवपा जाता हिंगा. आनी हिंगा चोय हिंग घायलो आहा सगळो डिटेल घायलो आहा कित कितें आहा तें सगळें हिंगा मॅप घायला आख्खें. इवन थिंग पासून चोय ती व्हेकल आहा तुमच्यान हें करपा जाता. ही आख्खी पाथवे चोय बोटी. आनी थिंग तें रेस्टोरंट आहे तें. हिंग बायसिकल तुमच्या रेंटाक घेवपा येता थिंगा सगळे. मागीर ते वटेन आहा कार पार्कींग हिंगा. आनी हे चोय हे थिंग फाटल्यान तेंगे ऑफीस आहा. थिंग वचून तुमच्यानी टिकेट बूक करपा जाता टावराक वचपाक. हिंगाचो आख्खो एरिया बरो जाता काय बरो, फूल ऑफ ग्रिनरी आख्खी. मेन टावर आहा न्ही तो 187 मिटर आहा. मिडल टावर 147 मिटर आनी स्मॉल टावर 113 मिटर आहा. सो हे भशेन. सो राती तेका लायटी बी पॅटर्न बरें दिसता. तुमकां तरी राती बी येताय जाल्यार ओके नो प्रॉब्लम येवपा जाता तुमच्यांनी चोवपाक. स्पेशली राती व्यू केशें कोन्न दिसता तो. हिंग लागीं सान चोय केशें कोन्न दिसता ते चोयले. सो तुमकां झुमूय करून दाखयता चोय भशेन आख्खे सगली एरिया. आनी ही जितली ब्लू लायन आहा न्ही ती हेजी सायकलीची जितली हिंगा तितली. आनी हो चोय हिंगा आहा फिश मार्केट चोय चोयले. तुमच्यान जाय जाल्यार हिंगा विजीट करपाक भितर. सद्या हांव भितर वचना. ओके, हें भायलें सगळें कवर करून तुमकां दाखयता हिंग कितें आहा तें. हिंगसान व्यू बरो दिसता चोय. हो सगळो फिश मार्केट क्रिस्पी क्रीम ही अमेरिकन सगळी जे कॅफे हें आहा ते शॉप आहा ते बास्किन रॉबिन्स TIG Fridays हेचे ते. आनी हिंगाचें मेन थींग सांगपाक गेल्यार हिंग न्ही सगळें नीट आनी क्लीन आहा. आनी सगळो लोक न्ही प्रॉपर डिसिप्लीन यूज सारकें कोत्ताय आनी सगळें रुल्स फॉलो कोत्ताय सारकें कितें आहा तितलें. सो हिंगा फाटलो सगळो एरिया हे भशेन. आनी आतां बरो वारो मारता थंड सारको आनी बरें दिसता. आनी हेचो हिंग न्ही वॉशरूम बी आहा हेचे, जेंट्स असो हिंगा आहा आनी लेडीज ती वटी आहा. आनी हिंगा बेंचीजूय न्ही बरें केलां हेचें, काय बरें बरो डिजायन केला. मागीर ते कुडना बेस कायला वयर. आनी हिंग झाडां पळय मातसो असो डिटेल दाखयता तुमकां. झाडां बी सारकी बरी केल्या हेचेली, काय बरी. आनी ही सगळी बायसिकलां पाथवे जितली आख्खी सगळें. आनी कार पार्क सगळें आहा हिंगा सारकें. काय बरें बरो लोक लोक बरो हिंगा एन्जॉय करताय सगळे सारकें. आनी जितले एम्युनिटीज आहाय न्ही ते चोय हिंगा घायले सगळे, चोय हे बोर्डार घायले. सो हिंगा आख्खें मॅप घायला आनी चोय वयर हें घायला आख्खें. चोय हे भशेन बायसिकल आसता रेंटा, तुमच्यान बायसिकल घेवपा जाता. लोक बरें हें करता हिंगा सारकें. आनी आतां न्ही हांव चोय हेजेर वयर येयलो आहा आनी हिंगाय चोय काय बरें दिसता बरो वयर रावन व्यू चोय सकयलो व्यू दाखयता तुमकां. हेचो हांव आतां हिंगा येयलां. चोय हे भशेन हिंगा हें केलो आहा, हिंगा शेड केलो आहा. ओके आनी हेचो हिंग स्टेप्स आहाय येवपाक. चोय तुमच्यान जाय जाल्यार हे थिंग पासून वचपा जाता. तो ब्रिज बी आहा थिंगा, मागीर थिंग चीज केक फॅक्टरी आहा ही. चोय चोय काय बरो व्यू सगलो, क्विटा स्काय लायन बरें दिसता सगळें. चोय काय बरें टावर. आनी हांव हिंग वयर येयलां. सो हिंगसान स्टेप्स आहा, हिंग येवपा मेळटा. ओके तुमच्यांनी सेल्फी बी काडपा जाता. आनी हो टावर न्ही 1979 ओपन केलेलो हेजे. ओके आनी हो व्हिडिओ केशको लागलो तुमकां चोवपाक बरो लागलो जाल्यार चॅनल लायक कराय, शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. Till then take care friends, bye bye, see you.